Welcome back to Ingoa News. Miku has finally received his Aadhaar card after delays caused by verification issues linked to the absence of a mobile number. The matter, highlighted on Ingoa 24/7, came to Chief Minister's attention, following which directions were issued to ensure he was not denied any identity or welfare benefits. Authorities resolved the issue and issued the Aadhaar card within days. मिकू बाबाक 30 वर्सांनी आधार कार्ड मेळ्ळें आनी तें बी VIP ट्रिटमेंट आनी घरा कडेन हाडलें. कितें दिसता? पळय असली हांव सदांच एक गव्हर्नमेंट सर्वंटांनी अपील करता तुमच्या माध्यमांतल्यान की जे अबाव 60 आहा, फुल्ली हँडिकॅप्ड आहा, त्या मनशाक तुमी स्पेशल प्रेफरन्स दिवपाक जाय. आमचे जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी खंयच्याय मनशाक तुगेलो फाटीं पडपाक जायना जाल्यार असले मनीस आयज पर्यंत फाटीं पडटालो. पूण आयज हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आयज जेन्ना CMन ऑर्डर काडली, आयज ताबडतोब येवन तेंच्या घरा कडेन येवन तेंचे आधार कार्ड करून गेले. आयज खंय नाल्यार खंय आज भिकोबाक न्याय मेळ्ळो असो म्हाका दिसता. CMन ऑर्डर दिता तरी फटाफट काम जालें. हेच जे गव्हर्नमेंट अधिकारी म्हयन्या पगार घेतात सगळेच दिसा थोडे, तांणी जर तेन्नाच काम केलें जाल्यार CMचो त्रास नाशिल्लो आनी हाकाय त्रास नाशिल्लो. हे कित्याक लागून जायना दिसता तुमकां? पळय आयज आमी काणकोणा कितलेशे इश्यू आहा जे तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी सॉल्व केले की आमी ते इश्यू रेज करून आमी ते कन्सर्न ऑथॉरिटीक मेळोन फॉलोअप करून ते करता. त्या एक लागून कारणाक लागून जाता. आयज समज जे ऑफिसर आहा, काणकोणभर न्हू तर हांव म्हणटा आसतना गोंयभर म्हणटा, तेमी ऑफिसरांक एक टार्गेट दिवपाक जाय. हे अमके अमके काम, ही लिस्ट तुगेली, हिंगा वचोन तुमी हे काम करून हाडा. इन केस जायना जाल्यार कित्याक जायना तो रिपोर्ट तुमी सबमीट करा. खंयचीच गजाल ही जायनच ना. इम्पॉसिबल म्हणटा ते वर्ड नाच. ते करपाक गेल्यार खंयच्यो सगळ्यो गजाल जाता. पूण हे जे थोडे ऑफिसर आहा ते काम करपाक नाका, ते तुगेले आटके मारपाक शिकता. आमचे जे म्हणटा आटके मारपाक, नाच जावप, ऑफिसान येवप, बोट लायलें ना. तसली गजाली खूब जावंक लागला. तेजे त्या हेजे रिजना खातीर आयज आमचे ऑफिसांक गेल्ले कडेन आमचे गोंयकाराक आयज ना फाल्यां फाल्यां परयो 8-10 दीस तुगेले एक सायनीक लागून सुद्दां वयता. हांव मुद्दम करून उल्लेख करतलो की आयज जशें तांकां आधार कार्डाची जी सोय मेळ्ळी आसा, आयज म्हाका काल इलेक्शन हेतूंतल्यान फोन येयल्लो की तेजे कितें थोडो प्रोसेस उरलो तोय कंप्लीट केलो म्हणून. कितें OTP येवन ते OTP दिली आनी ती प्रोसेस जालो म्हणून सांगला. तेजे नंतर आतां रेशन कार्डाचें, ते रेशन कार्ड बी तांकां सिव्हील सप्लाय ऑफिसरान आमकां सांगला जितले बेगीन आहा तितले बेगीन आमी ताका ती स्कीम अवेल करून दितले म्हणून. आनी जशे ते सिनियर सिटीजन आहा तेंचे वय आहा 74, म्हाका दिसता खंय नाल्यार खंय गेल्ले कडेन आतां तांकां 14 वर्सां तांकां डिले जाल्ल्या कारणान आयज 14 वर्सां नंतर तांकां सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान तेतूंतल्यान म्हाका कॉल आयल्लो की आमी ताका वचोन मेळोन तेजे जशें आधार कार्ड जालें आनी वोटींग कार्ड जालें आमी ताका बेगीच्या बेगीन आमी करून दितले म्हणून. मिकू बाब, तुका 30 वर्सांनी आधार कार्ड मेळ्ळें, कितें सांगपाक सोदता? I thank Chief Minister for considering me in this things, and also think that you should help some other people who are like me. सगळ्यांच्या पयलीं हांव इन गोवाक आनी तागे रिपोर्टराक थँक्यू म्हणटा. दुसरें आमगेल्या CMा म्हणटा की ते इतली बिजी आसून सुद्दां बड्डे दिसा सुद्दां बिजी आसून ताणें सगळे यंत्रणे कामां लायली म्हणून चडांत चड थँक्यू म्हणटा. आनी आयची डेटी जवळ जवळ मिकू बन गया जेंटलमॅन जाला जवळ जवळ. देखून तोय बावड उमेदीन आसा, तेन्ना अशीच काम करची अशी म्हाका दिसता. थँक्यू. 30 वर्सांनी मिकू बाबाक आधार मेळ्ळो आनी ताजें कार्ड 30 वर्सांनी जालें. गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी जो पॉवरफूल डोज सरकारी अधिकाऱ्यांक दिल्लो तो बऱ्याक पडलो आनी ताजें काम जालें. खरें म्हणटा जाल्यार मुख्यमंत्री बड्डे दिसाक खूब बिजी आशिल्ले आनी आमी इन गोवाचेर न्यूज केल्लो की मिकू बाबालें काम करून डॉक्टरान तांकां एक गिफ्ट दिवचें म्हूण, आनी ताजे प्रमाणे तांकां बरें व्हडलें गिफ्ट, लायफाचें गिफ्ट दोतोरान दिलें. खरें म्हणटा जाल्यार अशेच CM गोंयचे आनीक आमचे पुराय इंडियेचे जर उरत जाल्यार लोकांक न्याय मेळटलो. कारण आयज काल तुम्ही पळयतात की गव्हर्नमेंट अधिकारी जे आसात चडांत चड ते VIP मनशाक VIP ट्रिटमेंट दितात, मिडल क्लासाक मिडल क्लास ट्रिटमेंट दितात आनी बारीक जो लोक येता ताका आयज यो फाल्यां यो म्हूण. आनी ताका लागून लोक बेजान खंयच्याच ऑफिसांत वचपाक बेजारतात. आनी ताका लागून मिकू बाब हांगा बेजान उगीच राविल्लो आनी ताणें 30 वर्सां बेजान पाशेस काडले, जवळ जवळ 30. आनी आमचे काणकोणाक व्हडले व्हडले पॉलिटिशियन जाले आनी गेले, पूण तांचेर कोणेच एक्शन घेतली ना आनी कोणेच विचार केलो ना. प्रशांत प्रभू गांवकर हाणें आमकां कळयलें तेन्ना आमी हो न्यूज केलो आनी ताज्या मदतीक आमचो कौन्सिलर शुभम बाब धांवडायलो आनी हांगा दोगांकूय लागून आनीक CM आनी इन गोवाक लागून तांकां न्याय मेळिल्ल्यान लोकांनी उमेद व्यक्त केल्या. आनी त्याच बरोबर मिकू बाबान आतां सांगलां थँक्स टू CM
आणि त्याच बरोबर तांणी सांगलां की जे आनीक बाकीचे लोक आसात तांचेरूय मुख्यमंत्र्याचो तिसरो दोळो आसा तो हांगा दवरचो आनीक आमचे खुबशे गरीब भाव आसात जांकां घर ना, जांची कामां जायना तांची कामां जावची आनी तांकां न्याय मेळचो. कारण जगपाचो अधिकार हो प्रत्येक मनशाक आसा आनी तो ताका मानान मेळचो, भीक मागून न्ही, मानान मेळचो. सिनियर सिटीजनाचो अधिकार सिनियर सिटीजनाक मेळचो आनी प्रत्येकाचो अधिकार प्रत्येकाक मेळचो अशें तांणी मुख्यमंत्र्या कडेन अपील केलां. त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्याक हांव बी हात जोडून देव बरें करूं म्हणटा. कारण मुख्यमंत्री इतले आमचे पावरफूल आसात ते बर्थडेक बिजी आसून सुद्दां हजारांनी लोकांची संख्या तेंगे घरा कडेन आसून सुद्दां तांणी आपल्या बर्थडे दिसाक ऑथॉरिटीक फोन करून त्या दिसाक धाडून 30 दिसाचें काम 3 दिसांक केल्ल्यान तांकां देव बरें करूं. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.